सो नेक्स्ट टॉपिक पळोवया, रिमूविंग ब्रॅकेट्स. ओके, सो लेट अस फायंड द वॅल्यू ऑफ द एक्सप्रेशन. आता कशें आसता रिमूविंग ब्रॅकेट्स म्हणजे जेन्ना नेगेटिव्ह नंबर येता तेन्ना आमी कशें रिमूव करून बरोवं शकता. ओके, सो सपोज नंबर आहा 200 मायनस 40 प्लस 3. सो आतां हांगा हें जर म्हाका रिमूव करूंक जाय म्हणजे हे ॲड करिनासतना सपोज हांव बरयतलें एक वे कितें आसा, हांव अशें 200 मायनस 43 करूं शकता, करेक्ट. बट म्हाका तशें करपाचें ना. सपोज म्हाका पयलीं हो 40 काडपाचो आसा 200सान, जाल्यार हांव कितें करतलें, ही मायनस सायन हांव भितून घेतलें. मायनस सायन जेन्ना भितून येतली हेजी सायन मायनसूच उरतली, ही कितें जातली मायनस इंटू प्लस मायनस जातली. ओके, सो दिस इज गोइंग टू बी 200 मायनस 40 मायनस 3. ओके, सो आतां 200सून 40 काडा, सो इट इज 160 आनी मागीर तितूनसून 3 काडपाचो, सो 157 येतलें. ओके, सो हांगा खूब फावटी एक मिस्टेक जाता भुरग्यां कडसून, ते म्हणजे मायनस ते 40 घेतात बट हांगा प्लस बरयतात. पण तशें जावचें ना. जर ही मायनस भितून येयल्यार दोगांकूय ती वयतली, 40कूय वयतली 3कूय वयतली. ओके, सेम वे आतां सपोज नंबर आसा आमचो सेम घेवया आनी भितून मायनस सायन घेवया. ओके, आतां कितें जातलें, ही मायनस सायन 40 घेतली कित्याक हांगा पॉझिटीव आसा सायन, कांय ना म्हणजे पॉझिटीव आसा, आनी ती सायन हांगा कितें जातली मायनस इंटू मायनस प्लस जातली. सो इतलें याद दवरा, मायनस मल्टिप्लायड बाय, आतां हे नंबर मल्टिप्लिकेशनान वयता, हो मायनस म्हणजे हांगा -1 आसा, मायनस मल्टिप्लायड बाय मायनस गिव्स यू प्लस, मायनस मल्टिप्लायड बाय प्लस गिव्स यू मायनस, तशेंच प्लस मल्टिप्लायड बाय मायनस मेळटलो मायनस. ओके, सो हें जालें. आतां तेंच्यांनी एक क्वेश्चन दिला, example 12. We also saw this earlier in the case of Irfan. Okay, so तेन्ना अशें आसलें 100 minus 15 plus 56. ओके, आतां हें कशें जातलें, 100 मायनस भितून घेतली, ही मायनस भितून घेतली, मायनस 56 जातली. ओके, सो पयलीं तेणी 85 केलो, 100 मायनस 15 आनी मागीर तितूनसून 56 काडलो, which is 29. Okay, so removing the brackets preceded by a negative sign, okay, the signs of the terms inside the brackets also change. Okay, observe the signs of 40 and 3 in the first example. Okay, next तशेंच दिला बाय 500 minus 250 minus 100 दिला. ओके, सो हो भितून घेतकीर कितें जातलो 500 मायनस 250 आनी मायनस इंटू मायनस कितें घेवपाचो प्लस 100 जातलो. ओके, सो हांगा दिला तेंच्यांनी when the bracket preceded by a negative sign are removed, signs of the terms inside the bracket change. Okay, yes, आनी हांगा कितें दिला, हिरा has a rare coin collection, she has 28 coins in one bag. हें तुमकां बरोवचें पडटलें, 28 coins in one bag and 35 coins in another. She gives her friend 10 coins from the second bag. म्हणजे हे 28 आसा तशेंच उरतले, फक्त 35सून ताका 10 मायनस करूंक जाय. रायट द एक्सप्रेशन. सो अशें येयलें 28 प्लस ब्रॅकेटान 35 मायनस 10, कित्याक एका बॅगान फर्स्ट बॅग
28 असले आणि सेकंड बॅगान तेजे 35 असले तितुरले तेणें 10 मायनस केल्या. सो 28 प्लस 35 मायनस 10 जातलो. ओके, आतां ही ब्रॅकेट काडलें जाल्यार कितें जातलें, प्लस प्लस प्लसूच जाली, प्लस मायनस मायनस. ओके, आन्सर इज 53. सो हांगा ही जर आमची सायन पॉझिटीव आसा जाल्यार हांगा कांयच फरक दिसना, तो आसा तसोच येतलो. बट ही जर सायन नेगेटीव आसा जाल्यार चेंज जाता, इतलें याद दवरा. ओके, नेक्स्ट वन. ओके, सो हो एक तेंच्यांनी टेबल कसो दिला. 53 minus 16 gives you 37. ओके, आणि 54 minus 16 gives you 38. आतां हांगा कितें दिला, हांगा 53 आसा, हांगा 54 आहा. सो 54 is 1 more than 53, correct? So the value will be 1 more than 37. हो सेम उरला पया, हो चेंज जाला, हो वाडला म्हणजे एक वॅल्यू वाडटलो. आतां हांगा कितें जातलें, हांगा 54चो 53 जाला, देंवलो, कमी जालो वॅल्यू. आनी मायनस 16चो मायनस 15 जाला. एक्चुली दोनूय चेंज जाल्या आनी इक्वल हितून चेंज जाल्या, 1 1 हितून. सो आन्सर सेम उरतलें, 38. ओके, सो आतां हें तशेंच तेंच्यांनी दुसऱ्या हेजेर बी तेंच विचारलां. 53 minus 16 37 दिला. हांगा परत 53चो 52 केला आनी हो 16 तसोच दवरला. सो आतां आन्सर कितें येतलें हेजें, 36, करेक्ट? (52) is 1 less than 53, so the value will be 1 less than 37, so 36 येतलो. Then it is 53 and minus 17. 53 म्हणजे हो वाडला, 53 is 1 more than 52, and minus 16चो minus 17 जातलो. What will be the answer? Same or different? This is 36. This will be 6. 36 same उरतलें answer. 53 minus 17 केला. So yeah, 36 same. Answer will be same. कित्याक हांगा चेंजीस एक हितून वाडला, म्हणजे हो 52चो 53 जाला आनी 16चो 17 जाला. सो आन्सर सेम उरोंक जाय, 36. ओके, वॉट अबाउट दीस minus 87 minus 16. सो हें करून पळोवचें पडटलें तुमकां. आतां दोगांची सायन जर सेम आसत जाल्यार ॲड करप. ओके, minus 103 येता आन्सर. ओके, मागीर हांगा परत पळया, 87चो 88 केला, 16चो 15 केला. या 87चो 88 वाडला आनी हो देंवला, सेम उरतलें आन्सर, 103 minus 103. मागीर 88चो 86 केलो, दोन हितून डिफरन्स आसा दोगांचो, दोनाचो. आनी 15चो 18 केलो, परत
डिफरन्स दोनाचोच आसा. नो 16, 17, 18 तिनाचो डिफरन्स आसा. सो एक कितें तरी वाडला. हांगा सेम, हांगा 2, हांगा 2, बट हांगा एक एक्स्ट्रा आसा, दॅट इज 3. हांगा 2 आनी हांगा 3, करेक्ट. सो हांगासर एक हितून वाडूंक जाय आन्सर. सो 86 मायनस 18 कितलो जातलो, दॅट इज एडिशन तें. -104. ओके. आतां -97 आनी -26 आतां हेंचे तुमकां रिलेशन पळोवचें पडटलें. हो आनी हो नंबर, हो आनी हो. 7, 7 म्हणजे 20 टायम्स ऑर 10 टायम्स इट इज 10 टायम्स. 10 टायम्स वाडला. 87चो 97 केला आनी 16चो 26 केला. सो आन्सरूय तशेंच वाडटलें विथ अ डिफरन्स ऑफ 10. No, it should be 123. So it was 103 in the first case. Then for 10 times it is 113 and for 20 times it is 123. So हो नंबर 10 हितून वाडला डिफरन्सान आनी हो बी 10 डिफरन्सान वाडला. सो दोगांचे मेळोन आन्सर 20 डिफरन्सान वाडोंक जाय. 103चो 123 जातलो. ओके. सो हांगा तेंच्यांनी जस्ट पॅटर्न ऑब्जर्व करपा खातीर दिलाय. फिगर इट आउट करया. Fill in the blanks with numbers and boxes with operation signs such that the expressions on both the sides are equal. Okay. So हितून जस्ट तुमकां नंबर्स आनी ते सायन्स आसा ते घालूंक जाय. 24 plus 6 minus 4. 6 हांगा सायन येतली आनी हांगा तो नंबर येतलो. ओके. सो आतां आमी रूल पळयला. हांगा जर नेगेटीव आसत हांगा चेंज जाता, हांगा पॉझिटीव आसत हांगा सेम उरता. सो हांगा सेम उरतलें. +6 आनी -4. -4. ओके. सेकंड वन 38 प्लस हांगा 2 नंबर आहा. 38 + 9 -4. ओके. सो हांगा आन्सर अशें येयला +9 -4 आनी हांगा प्लस आहा म्हणजे हांगा कांयच चेंजीस जावंक ना ह्या हितून. सो हांगा 9 येतलो, हांगा 4 येतलो आनी हांगा मायनस येतलो. ओके. ओके. सो हांगा थर्ड वनान 27 - 6 + 4 आहा. सो मायनस आहा म्हणजे भितरल्यो सायनी चेंज जातल्यो. सो -6 -4. सो हांगा मायनस येतली सायन. ओके. वॉट अबाउट दीस 24 - 6 - 4. ओके. जशें दिला तशेंच येतलें -4. मागीर 27 मायनस ब्रॅकेटान 8 + 3 आहा. आतां पळय परत सायन -8 -3. सो -8 -3. लास्ट वन 27 मायनस आतां हे ब्रॅकेटांतलेच दिवंक ना. हांगा तेंच्यांनी ते ब्रॅकेटांसून भायर काडून दिला. सो फर्स्ट नंबराची सायन मायनस आहा, सेकंड नंबराची सायन प्लस आसा. आतां मायनस जेन्ना भितून वयतली फर्स्ट नंबराक मायनस करतली, सेकंड नंबराकूय मायनस करतली. हांगा मायनस ऑलरेडी आहा. सो हो आमचो 8 विथआउट नेगेटीव सायन कित्याक मायनस येयली तेका. हेका हो 3. सो हेका प्लस आसा. सो हांगा खंयची सायन आसूंक जाय कारण भायर मायनस आहा. प्लस येवंक जाय जाल्यार मायनस इंटू मायनस प्लस. ओके. नेक्स्ट क्वेश्चन आसा रिमूव द ब्रॅकेट्स अँड रायट द एक्सप्रेशन्स हॅविंग द सेम वॅल्यू.
सो जस्ट एक्सप्रेशन्स बरोवंक सांगला आनी जस्ट तुमकां ते ब्रॅकेट आहा ते रिमूव करून बरोवपाचे. ओके, सेकंड क्वेश्चनाचे जस्ट तुमकां एक्सप्रेशन्स बरोवंक जाय. सो हांगासर आनी ब्रॅकेट रिमूव करूंक जाय. प्लस आहा म्हणजे दोनूय सेम उरतले. प्लस आहा ते आमी पयलींच बरोवया कारण ते सेम उरता, चेंजीस कांयच जायना. आनी खंय प्लस आहा, हांगा प्लस आहा. सो सगळे सेम उरतले. -14. ओके, आतां नेगेटीव सायन आसता तेन्ना डिफरंट जाता. सो 14 मायनस हांगा येयली मायनस प्लस म्हणजे मायनस जालो. ओके, मायनस 12 मायनस मायनस प्लस जातलो. देन मायनस मायनस प्लस मायनस मायनस प्लस. ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन आसा find the values of the following expressions for each pair. First try to guess whether they have the same value when are the two expressions equal. Okay, so पयली आमकां हें पळोवनूच कळटलें की तांकां they are same expressions or not. Okay, so 6 plus 10 minus 2 दिला. सो हांगा तेणी सांगला की सॉल्व करूं नाका, जस्ट पळया म्हणून. ओके, आनी केन्ना ती इक्वल आसतली तें विचारलां. फर्स्ट ट्राय टू गॅस वेदर दे हॅव द सेम वॅल्यू. ओके, हो नंबर पयल्यार तुमकां कळटलो. हो प्लस आसा, प्लस आहा म्हणजे हे दोनूय सेम उरतले अशेच. सो हेंचो सेम आसतलो वॅल्यू. ओके, एक्सप्रेशन्स आहा इक्वल. आतां हितून मायनस आहा, सो ही कितें जातली -8 + 3 जातलो. आनी हांगा 16 - 8 - 3 जातलो. हें चेंज जातलें बिकॉज हांगा कितें जातलें 16 - 8 + 3 जातलो एंड दीस इज गोइंग टू रिमेन सेम. सो हांगा वॅल्यू सेम ना. ओके, केन्ना सेम जावं शकता when this will be प्लस, ही सायन प्लस आसता तेन्ना. ओके, आतां परत हांगा मायनस आहा म्हणजे हो हेका मायनस गेलो, हेका गेलो आनी हांगा ऑलरेडी मायनस मायनस दिला म्हणजे हे सेम वॅल्यू, परत सेम एक्सप्रेशन्स जाले.